डिसिजन घेतलें कितें आतां हेजे फुडें समज कितें जालें जाल्यार हांव गेटी सगळ्यो दोन बंद करतलो, कोणाकूच घेवपाना, पुलिसा गाडी घेवपाना आनी कोणाची गाडी घेवपाना समज मेलो जाल्यार कोण आमी हेवटेच्यान बॉडी व्हरपाक दिवपाना. धारबांदोडा पंचायत एरियेच्या ओकाम हांगसरल्या दुधसागर न्हंयक आयतार दीस उदक न्हांवपा येयल्ले कितलेशेच जाणांक स्थानिकांनी तशेंच फोंडा पुलिसांनी धांवणोन घातलेले आसा. गेली कितलीशींच वर्सां जालीं हांगा उदक न्हांवपाक येयल्ले बुडोवन मरपाचें प्रमाण घडटा आनी ताका लागून स्थानिकांनी हेजे पयलींच पंचायती कडेन डिमांड केल्लो की हांगा बॅनर लावचे, त्याच बरोबर गेटूय घालपाची मागणी केल्ली आनी तेजी दखल घेवन धारबांदोडा पंचायत तशेंच फोंडा पुलिसांनी हांगा गेट घातलेली आसा, त्याच बरोबर हांगा सायनबोर्डूय लायिल्ले आसा. पूण हे सगळे डावलून लोक जे मौज मज्जा करपाक हांगा येता ते हांगा स्थानिकां कडेन सुद्दां वाद घालपाचें प्रमाण घडलेलें आसा. 7 जाण मेल्ले आसा पयलीं, चेडवां 2 जाण मेल्लीं आसा आनी 6 जाण भुरगे वर्सा चालू आसा तेंगेलें चालू आसा. सो आतां तुमी कितें डिसिजन प्रयत्न केले, पूर्व आमी प्रयत्न केले. म्हाका तिंगा सांगलां आमी कितले फावटी तुमी येवं नाका, बोर्ड मारल्या, गेटी घातल्या, तरी पूण सायडीच्यान गाडी काडून घेवन येता. गेट केन्ना ओपन आसली, सगळे आमी 2-3 घरां आसा, तांकां लागून आमी गेट ओपन दवरची पडटा. ताका लागून मागीर तेच समजता कितें गेट ओपन आसा म्हणून ते डायरेक्ट भितर येता, न्हंयचेर गाडी दोन सकयल येता, डायरेक्ट ते गाडी वयर दवरून आमच्या शेडी कडेन धाडून जॅकवेलाचे एक पंप आसा थंय गाडी दवरून ते 2-3 पायपां आसा आनी थंय सुशेगाद ते पार्टी करता, कपडे काडून वयर दवरता, डायरेक्ट न्हंयचेर वयता. आयतारा जेन्ना हांगा लोकांनी धांवणोन घातले तेन्ना स्थानिकांनी आतां एक नवीन डिसिजन घेतलेलें आसा आनी तें म्हटल्यार आतां एखादी जर हांगा घटना घडत, बुडोवन मारपाचें जर घटना घडत जाल्यार हांगा जे पुलीस वा बाकीचे जे फोर्स येतलो तो हांगा आडोवन दवरपाचो तेंच्यांनी डिसिजन घेतलेलें आसा. कारण ही गेट पूर्णपणे ते लॉक मारून दवरतले आनी लोक रस्त्यार बसपाचेय तेंच्यांनी इशारो दिल्लो आसा. डिसिजन घेतलें कितें आतां हेजे फुडें समज कितें जालें जाल्यार हांव गेटी सगळ्यो दोन बंद करतलो, कोणाकूच घेवपाना, पुलिसा गाडी घेवपाना आनी कोणाची गाडी घेवपाना समज मेलो जाल्यार कोण आमी हेवटेच्यान बॉडी व्हरपाक दिवपाना, गांवच्यान व्हरपाक दिवपाना. ते मागीर कितें करूं मागीर फुडल्या आमचे स्टेप आमी घेतलेले. सो लोक आयकना आमी लोकां कडेन हांव कमिटी कडेन हांव उलयतलो, आमगेले गोपाल ट्रस्ट कमिटी कडेन उलयतलो हांव आनी हें करतलो. हे मेले म्हणटरे आमकां मागीर सोदूं येता गांवकार म्हणून जाय म्हणून मदी मेळना म्हणून मागीर हे हांकां कितें करपाचें आमी आयतारा येता, बाकीच्या दिसांनी येता, मागीर तुमी कोणा पुलिसांक आपयता? पुलिसां आपयता, पुलीस पूण येवन वयता, तेंचें काम करून वयता. ते ना अशें म्हणना, तेंगे ड्युटी ते करता, येता वयता. सो पुलिसांनी तशेंच स्थानीक पंचायतीन आतां आपल्या डिसिजन कठोर करपाची गरज आसा अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा. धारबांदोडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Coin.